आयतारा किटला अर्दोना our lady of Piedade कॉपेलान फेस्त जालें. भाविकांनी सायबिणीचे बेसांव घेवपाक मिसाक गर्दी केल्ली. आरडीएक्स गोवा खातीर हळदोणच्यान जोजफ फर्नांडीस. आज किटला आल्दोना ह्या प्रांतांत आमची भाव भयणां पियेदाद सायबिणीची दबाजीक परब समरमतात. पियेदाद सायबीण म्हणल्यार जेजूच्या कोश्टांत वांटो घेतली आनी कोश्टां वेळार जेजूक आदार दिलो ती आमची माय. ती आमकां आमच्याय जिविताचे कोश्ट जेजूक भेटोवंक, जेजूच्या कोश्टांत मिसोड करूंक आनी जेजू बरोबर आमच्या कोश्टांचें जैत मेळून घेवंक आमकां आपयता आनी शिकयता. आयज तिजे परबे समयार आमी आमच्या जिवितांत येतले कोश्ट, दूख, त्रास जेजूकूच व्हरपून ताजेर बाबाट धरून ताणें दाखयल्ले वाटेन चलून सायबीण माय भाशेन आमी एका दिसाक जैतिवंत जावंक आमचो प्रयत्न जावंक जाय. दर परब हो प्रयत्न करूंक आमकां आदार दिता. आमचे आस्कारीन पियेदाद सायबिणीची परब आयज मनयता आनी हे परबेन आनी नवनाच्या दिसांनी फादर केनेथ बारेटो टॅलिस येवन देवाचें उतर ताणें परकटलें व्हडले उमेदीन आनी खरेंच ताचो हुस्को जावन आसा समाज बरो जावं. तर समाज बरो जातलो जाल्यार एक एक कुटूंब बरें जावंक जाय. तर तो वेता थंय परकट करता जेजूचीं मुल्यां ह्या दर एका घराब्यांत आसूं. पयले सुवातेर आवय बापूय आपणाचें जिवीत आपणाचे जबाबदारी बरी भाशेन पाडूं. आवय बापूय घोव बायलां एकामेका सगळें आपलो समोन मोगाचो बांदून हाडूंक भोगसणें दिवंक आनी हेंच कार्य तांचें आपल्या भुरग्यांक शिकोवंक आनी भशेन दर एक घराबो बरो जालो जाल्यार आख्खो समाज बरो जातलो, पवित्र सभा बरी जातली. तर ताचो वावर सगल्याक फाकारून वचूंक करून आमच्या गोंयांत हें म्हजें मागणें.